ऍक्च्युअली कायद्याप्रमाणे जाय चिकन थंय मारूंक शकना हे पयलें फर्स्ट प्रिलिमिनरी दॅट इज दे आर कटिंग इलिगल हे कोणी पळोवप म्युन्सिपाल्टीन पळोवप म्हणजे म्युन्सिपाल्टी आपल्या ड्युटीचेर फेल जालो ताका लागून ही परिस्थिती निर्माण जाली मागीर तेणी ती आत्महत्या कशी केली कितें केलो तो प्रश्न मागीर आता तेणी व्हिडिओ काढलो तेणी आपल्या ड्युटी केली बाबा कोण तरी बाबा चुकीच्या जाग्याचेर गार्बेज उडयता तेणी तो व्हिडिओ काडलो कळ्ळें पण तेणी सुद्दां आपली ड्युटी केली की बाबा सिटी क्लीन रावची म्हणून तेणी एक व्हिडिओ काडलो आनी ऑथॉरिटीक सांगपाचो प्रयत्न केलो बाबा हो मनीस हांगा गार्बेज उडयता फाटल्या फावटी अनेक पंचायती वॉटरीक ताणें तसो व्हिडिओ काडलो फायनूय घातलो कळ्ळें तुमकां म्हणजे ही जर आमची म्हापसा म्युन्सिपाल्टीन जर व्यवस्थीत काम केलें जाल्यार हो प्रश्न निर्माणूच जावचो नासलो आनी तेच्या बाबतींत जीवय वाडटलो म्हणजे ह्या दोनूय गोश्टी कडेन सिटी क्लीन दवरप आनी त्या गोश्टीक लागून तेणी सुसायड करप म्हणून दोनूय गोश्टीक लागून म्युन्सिपाल्टी जावंक जाय ताका लागून तुमी त्या दृश्टीन तेजेर एफआयआर रजिस्टर करपाक माझे म्हणजे कितें जाता की आतां दुसऱ्यान क्रायम करच्या पयलीं क्रायम जावपाक जायना म्हणून तुमचो कितें तरी एक सोल्युशन आसपाक जाय कारण आमी आयज पळयता की सगळ्या जाग्यार गार्बेज सगळे जाण उडयता कोण उडयता उडयना आतां आमी पळयता की हेल्मेटाक लागून साद्या हेल्मेटाक लागून हांगाच्यान बाजारांतून थंय वयतलो जाल्यार 5-6 पुलीस आसता आतां जे पेट्रोलिंग रातचे तुमकां खबर आहा की खंयच्या स्पॉटार कोण कोण उडयता अशें जर एक तुमी ड्रायव्ह केली की गार्बेज उडयता जाग्यार रातचे उडयता थोड्यांनी धरून फायन दिली जावं तेंचेर हे केलें कारवाई केली तर हो भुरगो तेणी पापेलां उडयला म्हणून तेणी सांगलें सॉरी म्हटलें एक्चुली तेणी त्या व्हिडिओकारांक थंयसरूच काबार करपाक जाय हांव लोकां कडेन अपील सुद्दां करता की तुमी व्हिडिओ काडटात बरें आसा अशे व्हिडिओ काडा आनी बाकीच्या झाडां पुलिसीन धाडा बाबा थंय उडयताले गार्बेज उडयला हांगा थंय उडयल्या कोणी उडयल्या ती मागीर मात तेजे धरपाचें आनी इन्व्हेस्टिगेशन करपाचें करपाक जाय आनी तुमी म्हाका दिसता एक खंयतरी तरी एक म्हणजे रिक्वेस्ट आहा की ह्या गार्बेजी खातीर भरशे प्रॉब्लेम जाता मदें मदें झुडी जाता आनी कोणाचें जाता सो तुमची एक टीम म्हाका दिसता की कायदो तुमी म्हणटा की अमको अमको कायद्या प्रमाणे तुमी आमकां एफआयआर करपाक जाय जाल्यार तो कायदो तुमी करा ज्या जाग्यार असले कितें जावंक जायना म्हणून ब्लॅक स्पॉट खूब केला आनी इवन पयशे म्हणल्यार आतां काल रिपोर्ट स्टुडंटाचो आहा की फूल इतले करोडांनी पयशे गार्बेजी खातीर म्हणल्यार तेचो उपयोग कितें जाला फक्त तेंच्यांनी गार्डन झाडां लायल्या थंयसर गार्बेज उडयता कळ्ळें आयज आमी म्हापशा पळयता जे थोडे बीजेपीचे समर्थक आसलेले फास्ट फूड हे जेवण मेळटा बरें आहा तिची घाण खंय वयता ती तुमी म्हाका दिसता इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय सोरो त्या जाग्यार 4-4 वाजे मेरेन तांकां लिकर सर्व जाता हे कित्याक पळयना तुमचे पेट्रोलिंग सगळे कडेन आसता आनी हेचेर तुमी कित्याक लक्ष दिना हे तुमचे 2-3 तुमी जर एक्शनाक घेतले जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें नाल्यार म्युन्सिपाल्टीन कंप्लेंट करपाची ताणें पयलो कायदो हातांत घेतला त्या भुरग्यांक कारण ताजी ड्युटी नाशिल्ली ती ताणें म्युन्सिपाल्टीन सांगूंक जाय नाल्यार ताणें तुमकां सांगूंक जाय कोणाक तरी सांगूंक जाय ताणें ताका ऑथॉरिटी दिल्या तो पुलिसेन आसा काय तो म्युन्सिपाल्टीन जॉब करता ताजी मिस्टेक आहा ही पयली आनी सगळ्यात व्हडली मिस्टेक आहा म्युन्सिपाल्टीची आतां म्युन्सिपाल्टीच्या वयर एमएलए आहा पूण ताजी करूंक शकना कित्याक तो डायरेक्टली इज नॉट इन द लोकल गव्हर्मेंट सो ही लोकल गव्हर्मेंट म्युन्सिपाल्टी सो म्युन्सिपाल्टीची मिस्टेक आता सध्या ऍडमिनिस्ट्रेटर आसा तो ऍडमिनिस्ट्रेटराचेर एफआयआर फायल जावंक जाय कित्याक हो फायंडो तुमी घालूंक जाय ना जाल्यार ते लॉ एंड ऑर्डर अशेंच जातलें म्युन्सिपाल्टी हेचेर एफआयआर जाले की ना सगळ्यो गोष्टी सुरळीतपणे सगळ्यो जातल्यो आनी संपूर्ण गोंयांत मेसेज वयतली की बाबा हेच्या फुडें सगळ्या नगरपालिकेनी पंचायतींनी आपापली ड्युटी योग्य पद्दतीन करची म्हणून आणि हांव एक एडिशन सांगूंक सोदता विशय भुरगो आतां हातूंत सुद्दां इन्व्हेस्टिगेशन अशें जावंक जाय की त्या भुरग्याक जाणें व्हिडिओ काडला ताजें हें फर्स्ट टायम न्ही हाज्या पयलीं शिवाजी महाराजांचें जें थंय स्टॅच्यू बांदला हांगा सत्यहिराच्या ऑपोजीट तेन्ना सुद्दां अशाच नांवाचे लोगो म्हणून कितें सरनेमाचे एकल्यान कंप्लेंट घाल्ली
आणि हांव तेन्ना येवन स्वता हांव आयल्लो तेन्ना आनी तेन्ना हांवें शिवसेने मार्फत हांगा लेटर दिल्लें की ताका अरेस्ट करचो म्हणून कळ्ळें, कारण तो कम्युनल डिसहार्मोनी क्रिएट करता. पूण तेन्ना म्हाका PIन कितें सांगलें की अशा नांवाचो कोण मनीसूच ना म्हणून म्हापशान ती फेक कंप्लेंट म्हणून, आनी तूं तें घेवन बसूं नाका म्हणून. आनी मागीर आमी ओगी रावले. ताच्या उपरांत सेम मनशान थंय किया शोरूम जो आसा ताच्या फॅक्टरीच्या भायर शिवाजी महाराजाच्या पुतळ्याची तोडफोड केली. आनी ही आतां तिसरो इन्सिडंट सेम मनीस. हांव कित्याक सांगता की ताका कोणाचो राजकीय वरदस्त आसा, राजकीय वरदस्त ताका आसा, ताका प्रोटेक्ट करता म्हणून हो प्रोटेक्ट जो ताका कोण करता पळय ताणेंच हांगा प्रेशरायज केला म्हणून हे हांगा अशें जुळटा. जर तो कोणें आनीक कोणें बारीकसो व्हिडिओ केल्लो जाल्यार तितलें प्रेशर येवचें नाशिल्लें. हो प्रेशर कित्याक आयलो, तो व्हिडिओ काडपी मनीस जो आसा तो त्या खंयच्या MLAचो किंवा त्या खंयच्या राजकीय मनशाचो व्यक्तीचो ताजो सारको बरो मागपीचो. आनी आतां इलेक्शन लागीं पावला, तो दुखोवंक जायना, ताजें कितें तरी आसतलें. ताज्या फाटल्यान हें सादी दिसता ती केस न्ही की ताणें व्हिडिओ काडलो म्हणून अशें जालें. हांगा ताका म्हणजे ताका तेजे फॅमिली सांगता आमकां टॉर्चर केलो, एम्बेरेस केलो पुलीस. बेश्टे पुलीस करिना इतल्या धाकट्या गजाली. म्हणजे तातूंत हेय थंय एंगल पळोवंक जाय की तो जो भुरगो जाणें व्हिडिओ काडला ताका कोणाचो वरदस्त आसा. कारण हाज्या पयलीं ही ताजी तिसरेच आनी बारीक गजाल न्ही. कारण जेन्ना थिवी सुद्दां हांगा आमचे थिवी इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हापशा तेन्ना थंय जेन्ना हो इन्सिडंट जाल्लो तेन्ना सुद्दां ताका सिस्टमॅटिकली सायडीक काडलो आनी 4 दिसांनी 5 दिसांनी लोक जेन्ना विसरले ताजे उपरांत ताजे कोणाक याद ना. शिवाजी महाराजाच्या पुतळ्या वेळार सेम जालें. अशें प्रत्येक फावट ताका प्रोटेक्शन मेळटा. आनी तो कोण ते ह्या फावटी पुलिसांनी जर हाका SP जर इन्व्हेस्टिगेशन दिला ताणें सांगूंक जाय की कोण हाज्या फाटल्यान आसा. तो लोकांक कळोवंक जाय की हाज्या फाटल्यान कोण आसा कल्प्रीट. तो टुगेदर फॉर म्हापसा आमच्या बरोबर आमचे जनरल सेक्रेटरी जितेश कामत, उपाध्यक्ष विजय भिके आणि आमचे मेंबर असोटीकर हांगा उपस्थित आसा. आयज आमी मुद्दाम येयले म्हणजे जो 2 दीस पयलीं गार्बेजीक लागून जो इन्सिडंट जालो आनी तेच्या नंतर जो परिणाम जालो ती दुख्ख घटना. सॅम्युएल ब्रागांजा हो मनीस आयज आमच्या मदीं ना. हेचें कारण हें गार्बेज जाल्लेलें आसा. आनी ह्या गार्बेजचो म्हत्वाचो मुद्दो म्हणजे म्हापशाची नगरपालिका. आनी म्हापशाची नगरपालिका नॉन बायोडिग्रेडेबल एक्टा प्रमाणे अंडर सेक्शन 4 हेच्या प्रमाणे म्हापसा म्युनिसिपालिटीची कर्तव्य जावन आसा की तेणी शहर स्वच्छ दवरप हें तेंचें प्रथम कर्तव्य. त्या कर्तव्याक ते फेल गेल्या आनी तेतूनसूनच ही सुसायड जावपाची गजाल ही म्हापशा शहरांत घडली. एक दुर्दैवी घटना आनी हेका लागून संपूर्ण जबाबदारी ह्या म्हापसा नगरपालिकेची आहा. आनी तेका लागून अबेटमेंट टू सुसायड ह्या हेच्या अंतर्गत आमी म्हापसा पुलीस निरीक्षक हेंच्याकडे आमी ही कंप्लेंट दिल्ली आहा की तेंचेर FIR ताबडतोब लॉज जावचो आनी हेचेर इन्क्वायरी जावन तांकां बूक करचे अशी आमी हांगा मागणी केल्लेली आसा. आनी आमचें म्हणणें आमच्या पुलीस इन्स्पेक्टरान आयकून घेतलेलें आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां योग्य ती कारवाई आमी करतले. कळ्ळें न्हू. आनी ही जर जायना जाल्यार आमी SP नॉर्थ आनी तेच्या नंतरूय आमकां जर न्याय मेळना जाल्यार आमी कोर्टाचे दरवाजे आमी ठोठोवपाची आमची शक्यता आसा आनी त्या दृश्टीन आमी पावलां उचलतले. आनी ह्याक लागून पयलें कर्तव्य म्हणजे कर्तव्याक जेन्ना मनीस फेल वयता, ऑथॉरिटी फेल वयता, आमी प्रत्येक जाण पळयता. आमी येयल्ले आसा, आमी पुलिसेक दोश दिता, पण हांगा नगरपालिका सबशेल फेल जाल्लेली आसा संपूर्ण म्हापशा शहर स्वच्छ दवरपाक. आनी तेका लागून आतां पावसाचे दीस फुडें डेंगूय जावपाची शक्यता आसा. सगळी कडेन घाणीचें साम्राज्य आसा. एक जागो ना ज्या जाग्यार एक स्क्वेअर मिटर तुका मेळचो ना जागो म्हापशा शहरांत की जागो तो स्वच्छ आसा गार्बेजे शिवाय. हांगा दिसाचे उंदीर भोंवता. ही सगळी परिस्थिती आहा. आनी त्या बाबडे व्हिडिओ व्हायरल जालो, व्हायरल आसून त्यो गोश्टी घडल्यो आनी तेच्या नंतर कंप्लेंट जाली, तेका हॅरेसमेंट जालो. ह्या सगळ्या गोश्टी जाल्लेलो पळय. हितूनसून आतां इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. प्लस DYSP आनी आतां प्रमोट जाल्लेले SP करपे साहेब हेंच्या कडेन इन्क्वायरी दिल्लेली आसा. म्हणजे अनेक गोश्टी हेतूनसून निर्माण जातल्यो. पण हेतूनसून म्हाजी अशी मागणी आसा की ह्या सगळ्या हेतूनसून थरो इन्क्वायरी जावची. बाबा हेच्या फाटसून तो व्हिडिओ काडणारो मनीस कोण, त्याचो वरद आसता कोणाक आसा, कितें आसा, हे सगळे गोश्टी भायर सरोंक जाय. तेन्नाच ह्यो गोश्टी जातल्यो. तो हो अनेक गोश्टींनी इन्वॉल्व आसा अशें आमकां निदर्शनां आमचें येयल्लेलें आसा. आनी तेका लागून आमची मागणी आसा की म्हापसा नगरपालिकेचे एडमिनिस्ट्रेटर आहा तेंच्या अगेन्स्ट FIR लॉज जावंक जाय. की वेस्ट मॅनेजमेंटा खातीर एक स्पेशल मिनिस्ट्री केल्ली आहा
स्पेशल डिपार्टमेंट केला, सेंट्रलाचो आनी स्टेटाचो फंड येता तो युटिलायज प्रॉपर जायना, थंय करप्शन जाल्लें आसा. आनी स्पेशल म्हणटा ते फूल गोंयान म्हाका दिसता गार्बेजाचो इश्यू आसात, पण म्हापशान सगळ्यात चड नंबर 1 लागता तितून. आनी त्या खातीर लोकांक साद्या आनी ट्युरिजमचे क्लोज सिटी आसल्या कारणान तेंचे लोकां कडल्यान आयकून घेवचें पडटा. आनी ह्या जो भुरग्याची जे हांव मर्डर म्हणटलो हेका, मर्डर एका वाटेन हांव म्हणटलो की तेणी बलिदानूच दिलें आपलें, गार्बेजा खातीर बलिदानूच जालें न्हू तें, आनी मर्डर जाली तेची एक्चुली पळोवंक गेल्यार. आनी हाका जबाबदार कोण? मेन नंबर 1 म्हणटा ती म्युन्सिपाल्टी. कारण तेंच्यांनी जर गार्बेज स्पॉट करून उखललेले सारके, कित्याक आयज आमी पळयता की सगळ्या जाग्यार गार्बेज पडलेली आसता आनी ती प्रॉपर उखल्ली वचना. घरांतसून सुद्दां प्रॉपरली उखलूंक वचना जेन्ना आमचे गार्बेज टॅक्स सुद्दां घेता जाल्यार. आनी हाका जबाबदार म्युन्सिपाल्टी आहा आनी त्याचो हिरो म्हणटा तो आमचो आमदार आहा. आमदारान जाल्यार म्हाका दिसता जोस्वा डस्टबीन म्हणून केल्ली आहा, सिटी म्हणटा ती डस्टबीन करून दवरलेले आहा आपल्या नांवान, जोस्वा डस्टबीन म्हणून, कळ्ळें. आनी तेंच्या एक MLA कुशीतलो आमचो MLA आनी पयलींचो मिनिस्टर तेणी सांगला की जोस्वान खंय स्वता BJPच्या MLAन सांगला की म्हापसा म्हणटा जोस्वा डस्टबीन केल्ले आहा. आनी तेका सो आनी आयज हिरोगिरी करपाक लागला की ते गटार साफ केल्या, ते 15 दीस थंय गटार साफ करून सगळी माती वाटेरूच आहा. आनी तो आयज आपली शुटींग, कळ्ळें, डस्टबीन नंबर 2 पिक्चर काडपाचो आहा काय गार्बेज नंबर 2 पिक्चर काडपाक खबर ना. गटार सगळे कडेन भोंवता आनी आपले ते रील करून घालता. पयलीं आमी पळयला की रील जेवण करतना घालतालो, मागीर बॉडी बिल्डिंगाचेर घालतालो, आतां इलेक्शन लागले पळय हे घालतलो. सो तितलोच तो जबाबदार आहा. आनी एक गजाल अशी आयकूंक येयल्या की FIR फायल करपाची, पयलीं आमकां दिसलें की हाय ऑथॉरिटीनसून येयल्या की FIR फायल करपाची ही हेचो प्रेशर घातला खंय तेणी व्हिडिओ पळोवन. तो म्हणटा तो MLAन खंय. आतां हितून इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय सगळ्यांचे फोन्स बी, कारण अशें आयकूंक येयलां आमी चवकशी काडल्या की थोडे आमचे डॉक्टरूय GMCन आहा की तेचो फोन चॅक करा मुद्दम, तेचे तुमी सगळे कॉल्स घ्या की तेचेर प्रेशर कितलो येयला तो. तेच्या उपरांत तेणी जो रिपोर्ट दिला पळय की माल लागलो आनी कितें जालां म्हणून, तेका तो रिपोर्ट फाटीं घेवपाक तेचेर आजून प्रेशर येयला. हें हांव कित्याक सांगता की ही आमकां खबर येयल्या, खरें आसूं वायट आसूं सेपरेट, पण आमची जे SP इन्व्हेस्टिगेशन करता तेणी लोकां फुडें सगळ्यांचे फोन नंबर, मागीर तुमचे व्हिडिओ जे कॅमेराज आहात सगळे तुमी लोकां कडेन डिस्पोज जावंक जाय. एक्चुअली पळोवंक गेल्यार आयज 5-6 दीस जाले, एक तरी रिपोर्ट थंयच्यान येयला, एक तरी तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स केल्या बाबा कित्याक जालें, कितें जालें, कशें जालें हें दिलां. पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट दिवपाक हांगा तेंच्यांनी टायम काडलो. तेच्या उपरांत पोस्टमॉर्टम तुमच्या पत्रकारांनी बाकीच्यांनी प्रेशर हाडल्या बरोबर तो भायर सरलो, कारण तोय भायर सरचो नासलो. सो हांव मागता की पोस्टमॉर्टमाच्या बरोबर जेनी पुलीस स्टेशनांनी आनी PI बाकीच्या SP आनी कोणाक प्रेशर घालून तेजेर FIR घाल म्हटल्यार पळय तेंचे फोन ट्रेस जावपाक जाय, तेंचे सगळे रेकॉर्डिंग जावपाक जाय. आनी ते तुमकां जर खरेंच तुमी म्हणटात की आमी प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करता जाल्यार सगळे एविडन्स लोकांच्या फुडें हाडपाक जाय आनी अशी गजाल केन्ना घडपाक जायना अशें हांव मानतां. सांगलां आमकां की आपूण हेजेर कंप्लेन स्टडी करता आनी योग्य ती आमी फुडें कारवाई करतले. ह्या केसीन कितें उलोवप जालें? ह्या केसीच्या संदर्भानूच हो विशय आहा. ही केस कशी आसा, गार्बेजानसूनच मूळ तेजे कॉज कितें आहा, गार्बेज त्याच्यानसूनच ह्या गोष्टी फुडें मागीर निर्माण जाल्यो. तेणी व्हिडिओ केलो हें वेगळें, प्रत्येक तेणी म्हणून आपले ते व्हिडिओ काडून बाबा गार्बेज हांगा उडोवं नाका म्हणून तेणी आपलें कर्तव्य येवपाक जालें. बरं हेणी तो मागीर तेणी सॉरी ताका म्हटलें, पण तरी आसतना तो विशय हें जावना. पण त्या संदर्भात त्या हेका व्हिडिओ करणाऱ्या मनशाक कोणी प्रोटेक्ट केलो हेचेरूय चवकशी जावंक जाय. आनी तेका लागून ह्या सगळ्या गोष्टीचो मुळाकसून थंयसून गार्बेजच्या इन्सिडंट जालो थंयसून एक्चुअली इन्व्हेस्टिगेशन सुरू जावपाक जाय. आनी त्या दृश्टीन तें जर थंयसून सुरू जालें जाल्यार तो मनीस कोणाचो, कोण ताका प्रोटेक्ट करता आनी कोणाक लागून हेचेर प्रेशर येयलो वा सॅम्युएलाचेर, ह्यो सगळ्यो गोश्टी भायर सरतल्यो. आनी प्रेशर घालून तो मायनॉरिटी आनी आयज काल कितें जाला प्रत्येक हेचेर कॉम्युनल डिस्टर्बन्स करपाक जाल्या. आनी मायनॉरिटीचेर जे मायनॉरिटी BJPच्यान पयस गेल्यात तेंचेर मायनॉरिटीचोच यूज करता. आनी तो जो व्हिडिओ काडला तोय मायनॉरिटी, गोंय मायनॉरिटी. आनी सावथाकूय एक केस जी प्रतिमा पुदिनोन हे केल्या पळय
ती सुद्दां मायनॉरिटीचेर आयज मायनॉरिटीचे टार्गेट गेल्ले वयता हे म्हजें सांगपाक. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.